आकाशवाणी पणजेच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं प्राप्ती गांवकर तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता। राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आयज बुलढाणा जिल्ह्यातल्या शेगांवांत जावपी 4 दिसांच्या राष्ट्रीय भलायकी मेळाव्याचें उक्तावण केलें। आयुर्वेदांत आहार, दिसपट्टो नेम, हंगामी नेम दुयेंस आडावपा खातीर शास्त्रीय मार्गदर्शकी तत्वां दिल्यात। आयुर्वेद, योग आनी हेर आयुष पद्दती फकत दुयेंसांचेर उपचार करपा मेरेन मर्यादीत नात, जाल्यार ह्यो पद्दती भलायकी वेवस्थापनाचे शास्त्र आसात। संवसारभर लोक ताण कमी करपाक तशेंच भलायकेन भरिल्ल्या जिणे पद्दती खातीर योग आपणायतात। आयुर्वेदीक उपचार आनी वखदांचो संवसारभर लोकांक फायदो जावपाक लागला, अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी सांगलें। इस 4 दिवसीय आयोजन के दौरान आयुष चिकित्सा पद्धतियों के विभिन्न आयामों पर विचार विमर्श किया जाएगा। आयुष के प्रति लोगों की जागरूकता बढ़ाने के लिए परामर्श शिविरों और औषधि पद्धतियों का आयोजन किया जा रहा है। ऐसे आयोजनों की विशेषज्ञों, उद्योग जगत के प्रतिनिधियों और जनसामान्यों के बीच संवाद एवं सहभागिता स्थापित करने में महत्वपूर्ण भूमिका है। वैजकी आयुष पद्दतींच्या एकठांय केल्ल्या गिन्यानाच्या दायजाचेर संवसाराक भलायकेन भरिल्लो फुडार दिवपा खातीर फाटल्या दशकांत सरकारान केल्ल्या यत्नाचेर तांणी भर दिलो। फाल्यां राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू 4 दिसांच्या भोंवडे निमतान झारखंडाक वतात। हे भोंवडे वेळार राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांच्या हस्तुकीं कदमांत जगन्नाथ देवळाचो बुन्यादी फातर बसयतले। राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू जमशेदपुराच्या बरिडीहांत जावपी मणिपाल टाटा वैजकी महाविद्यालयाचे इमारतीच्या भूमिपूजन सुवाळ्यांत वांटेकार जातली। इस्रायलाक केल्ल्या भेटींतल्यान रणनीती भागीदारीचे नवे लक्ष थारतले आनी दोनूय देशां मदीं नातें खोलायेन वाडटलें, अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज सकाळीं 2 दिसांच्या इस्रायल भोंवडेक सुरवात केली। इस्रायलाक तांची ही दुसरी भोंवडी। हे भोंवडे वेळार प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी इस्रायल समकक्ष बेंजामिन नेतन्याहू हांणी भारतांत जाल्ली म्हत्वाची प्रगती तशेंच इस्रायल रणनीती भागीदारीचो नियाळ घेतलो। PM ई-ड्रायव्ह येवजणे खाला आतां मेरेन 28 लाखां परस चड इलेक्ट्रीक गाडयो विकल्यात, अशें केंद्रीय उद्देग मंत्री HD कुमारस्वामी हांणी आयज नवी दिल्लीत जाल्ल्या इलेक्ट्रीक वाहनां विशींच्या 3ऱ्या भारतीय वाणिज्य आनी उद्योग मंडळाच्या महासंघाच्या राष्ट्रीय परिशदेक मार्गदर्शन करतना सांगलें। विकिल्ल्या वाहनां मदीं 20 लाखां वयर इलेक्ट्रीक 2 चाकी आनी सुमार 3 लाख 3 चाकी वाहनांचो आस्पाव आसा। तशेंच मुखेल शारांनी 14,000 वयर इलेक्ट्रीक बशींक मान्यताय दिल्यात। भौशीक येरादारी विद्युतीकरणाकूय गती मेळ्ळ्या। व्हड प्रमाणांत EVचो आस्पाव जाल्ल्यान शारांतल्या हवेचो दर्जो सुदारता, देशी उत्पादकांक धोरणाची सातत्यताय सुनिश्चित जाता, अशें कुमारस्वामी हांणी नदरेक हाडलें। जिनिवात निशस्त्रीकरण परिशदेच्या 2024 वर्साच्या उंचेल्या मेळावेल्या विभागांक मार्गदर्शन करतना संवसारीक अनिश्चितताये मदीं लश्करी कृत्रीम बुद्धिमत्तेचो जापसालदारकेन वापर करपाच्या भारताच्या वचनबद्धतायेचेर विदेश सचीव विक्रम मिश्री हांणी भर दिला। संरक्षणांत विस्वासपात्र AIची मोलावणी करपा खातीर भारतान देशांतलो मार्गदर्शकी आराखडो तयार केला, जो विस्वासपात्रताय, सुरक्षीतताय आनी पारदर्शकतायेचेर आदारीत आसा, अशें तांणी सांगलें। अणुशस्त्रां संबंदीचे निर्णय मनशाच्या नियंत्रणा खाला उरतले, अशेंय तांणी मुखार स्पश्ट केलें। खेळ आयज कोलंबोच्या R प्रेमदास स्टेडियमाचेर ICC दादल्यांच्या T20 विश्वकरण सर्तींत न्यूझीलंड श्रीलंके आड खेळटलो। ही सर्त सांजवेळा 7 वरांचेर सुरू जातली। काल रातीं श्रीलंकेच्या पल्लेकेले आंतरराष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियमांत जाल्ल्या गट 2 सुपर 8 सर्तींत इंग्लंडान पाकिस्तानाक 2 विकेटींनी हारयलो। हवामान फुडल्या 7 दिसांत वायव्य भारताचेर चडांत चड तापमान ल्हव ल्हव 3 ते 5 अंश सेल्सियस वाडटलें, तशेंच फुडल्या 4 दिसांत मध्य आनी उदेंत भारताचेर चडांत चड तापमान 2 ते 3 अंश सेल्सियस वाडटलें, असो अदमास भारतीय हवामान खात्यान उक्तायला। मजगतीं फाल्यां मेरेन छत्तीसगडांत गडगड आनी जोगलां सयत पावस पडपाची शक्यताय आसा। तशेंच शुक्रारा आनी शेनवारा जम्मू काश्मीर, हिमाचल प्रदेश आनी उत्तराखंडांत हलको पावस वा बर्फ पडपाचो अदमास भारतीय हवामान खात्यान उक्तायला। इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो। आमचें फुडलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 मिनटांचेर।